आयज हो तिसरो कॅम्प आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन तिसऱ्या गांवान आमी दवरलेलो हा. पयलोच दिसा आमी सोडयान दवरलो, पयर काल ऑशेलान आनी आयज शिवोली मान्ना. सोडयां गांवान 300 वयर लोकांनी हेजो फायदो घेतलो. आमच्या येस्टरडे ऑल्सो द काउंट वॉज ऑशेलान अराउंड 300 आनी आयच्याय दिसा तुमचे कोणेच काळजी करची न्हू की तुमकां सोडून वयतले म्हणून. इवनिंग पासून रावतले, ज्या पर्यंत निमणो मनीस कन्सल्टेशन जाता त्या पर्यंत हांगा आसतली आमचे सगळे डॉक्टर. सो घराक वयतकच तुमच्या शेजाऱ्यांक सांगात, जे गरजेवंत आहा तांकां सांगात, चड करून आमच्या जाणट्या भाव भयणांक. आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सगळ्या पंचायत मेंबरांक, कोण जाणटे भायर सरोंक जायना, गाडयेन घालात हाडात. हो फायदो फ्री कन्सल्टेशन, फ्री वॉकलाय मेवता तुमकां. आनी स्पेशली जेंकां कोणाक कॅटरॅक्ट म्हळ्यार फूल पडटा, फूल हा, तेजे आमी ऑपरेशन एसजी हॉस्पिटलाक साकून फ्री आय कॅटरॅक्ट ऑपरेशनूय करून दितली. सो ना जाल्यार दोळ्याचे प्रॉब्लेम जाल्यार पयले सद्याक बस कोर, ना जाल्यार बायक कोर, कितें कोर, म्हापसा वच थंयसर यू नो. अदरवायज म्हापसा वच कोर, वॉकलांक गे ऑपरेशनाक मिनिमम टू मिनिमम 30,000 पडटा. ये कित्याक ते आमचे मेडिक्लेम कार्ड सरकाराचे दीन दयाल स्वस्थ सेवा योजना तितून कवर ना हे ऑपरेशन. तेही ऑपरेशन आमी तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट करून दितात. सो ह्या कॅम्पाचो फायदो आमच्या सगळ्या शिवोलकारांनी घेवचो. आनी आयज कोण पावना पासून जाल्यार फाल्यां आमच्या अंजुना हे कॅम्प आसतले, परवा वेल्ला काणका आसतले. सो लोकांक चडांत चड हाडचो. कालू हे प्रोग्राम जालो म्हणटकूच आमी 4 फोरम पोल इनॉग्रेट करतात. पयलो म्हणटा ते आमच्या सोडयां वयता आनी बामणवाडो जंक्शन मिजो रेस्टॉरंट हा पळय थिसोर, आजोबा देवळा कडेन वयता पळय थिसोर फोरम पोल. मागीर आमच्या आगुस्ता चॅपल थंयसर एक फोरम पोल. मागीर सांजाव चॅपल हा थंयसर फेर्नांडीस वाडो थंयसर फोरम पोल. आनी मागीर गुड्यान दत्तात्रय टेम्पल हा थंयसर फोरम पोल. कालूच आमी आमच्या खडपेश्वर देवा कडेन थंयसर आमी शेड घातलेली हा. हेच आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी शिवोली मान्ना गांवान कामां चालूच उरतली देवाच्या आशिर्वादान, तुमच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान आनी आमच्या पंचायतीच्या सपोर्टान. पडते सांगता, शेजाऱ्यांक सांगात, आपोयात फ्री ऑफ कॉस्ट कॅम्प हो. तशेंच आयज आमकां हो जो कॅम्प हाडपाक लागून आमच्या मॅडमीन लोकांक खातीर आनी लोकांचे दोळे बरे रावपा खातीर, बरे तेंचे फूल बीन कितें पडला तेका लागून ती ऑपरेशन फ्री करता. यानादी तिने मॅडमीन आमच्या खुबशी अशी ऑपरेशनां केलेली आहा. फूल पडला पळय तेंकां विजन हॉस्पिटलान. तेका लागून चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा मॅडमीच्या आमच्या. अशे खुबशे कॅम्प कोर्सीस आमच्या वॉर्डान हाडल्या, खुबशी कामां बीन जाता. इनॉग्रेशनां पळयल्यात तुमी कितलीशीच जाता आनी कितलीशीच कामां जाता. खरेंच चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा मॅडम तुमकां. तशेंच आमच्या वांगडा आसा आमची गोवा पंचायत महिलाची प्रेसिडेंट गीता परब, तेंचे सुद्दां हांगा वेलकम करता. तशेंच आमच्या मदीं आमचे डेप्युटी सरपंच संदेश हडवडकर, तेंचे वेलकम करता. आनी आमचे डॉक्टर तेंचे सुद्दां वेलकम करता, तेंचे स्टाफाचे वेलकम करता. आनी आमचे प्रेस मिडिया आनी आमची सगळी गांवची ग्रामस्थ तेंकां सुद्दां सगळ्यांक तुमी ह्या चॅकअपाचो तुमी फायदो घेयात. आनी अशेंच वाड्यार सुद्दां तुमी सांगा, हो आमचो हॉल ल्हान जाता, हो हॉल सुद्दां बांदपाक आमकां मॅडमीन आनी मायकल सरान खूब हेल्प केलेलो. हांगा पत्रे आसलेले आनी हांगा आमकां कॅम्प जो कसो कितेंच घेवपाक मेळनासलेले, तरी पूण आमकां मॅडमीन आनी मायकल सरान हो MLA जावच्या पयलीं हो आमकां
बांदून दिलेलो आहा आनी हेका लागून हो जाला म्हणून आमकां खुबशे कोर्सीस आनी असले कॅम्प घेवंक मेळटा खरोखरच मॅडमीक आनी मायकल सराक ताळयो मारून तेंचे हे करा अभिनंदन करा. खूब बरें दिसता आयज खुबशे सिनियर सिटीजन हांगा येयल्ले आसात आनी आमकां हेच जाय की आमच्या सिनियर सिटीजनांची दृश्टी आसा पळय ती सामकी आसूंक जाय आनी ती कोणाचेर डिपेंडंट आसूंक फावना. जशी जशी एज वाडटा तशें तशें दोळ्याची कमी जाता दृश्टी. त्या खातीर आय चॅकअप करप गरजेचें आनी जेन्ना मॅडमीन सांगलें आमी हांगासर आय चॅकअप घेवया तेन्ना आमी म्हटलें चल आमी सगळ्या पंचायतीन करया पंचायत एरियान आनी आमी हो आमचो तिसरो कॅम्प फाल्यां आमी अंजुना करता. सो जेन्ना अशे कॅम्प आसता तेन्ना लोकांनी त्या वाड्यावयल्या लोकांनी तेचो फायदो घेवपाची गरज आसता. खुबशे आमी पळयता की जेन्ना कॅम्प आसता तेन्ना खंय तरी टायम जालो म्हणून लोक मातशे फाटीं रावता कितें रांदूंक जाय आनी कितें करूंक जाय अशें म्हणटा आनी येयना. पण आयज तुमी सगळीं हांगासर जमल्या म्हणून खूब बरें दिसता. आनी त्याच बरोबर मॅडमीन सांगलें की कोणाक मोतयाबिंदू आसा जाल्यार तेचें ऑपरेशनूय जातलें. खूब फावटी कितें जाता आमकां मोतयाबिंदू जालें म्हणून कळ्ळें काय टायम लागता डॉक्टरागेर वचपाक मागीर टेस्ट करपाक आनी कांय थोड्यांक प्रेशराचें आसता कोणाक डायबिटीज आसता आनी ते असल्या कारणान थोडेशे टेस्ट करचे पडटा ते नॉर्मल हाडचे पडटा आनी मागीरूच ऑपरेशन जाता. सो पळोवपाक गेल्यार जर तर आमी एक ऑपरेशन करतली जाल्यार 25,000 30,000 असो खर्च येता. आनी मॅडम इनिशिएटीव घेता तुमच्या खातीर की ते फ्री जातले म्हणून. सो तुमी जरूर तेचो फायदो घेवचो आनी आयज हांगासर म्हाका 2 उतरां उलोवंक दिल्या बद्दल मॅडम तुमचे आनी पंचायतीचे देव बरें करूं. थँक्यू. आमची मॅडम जी दिलायला लोक आसा तेणी नॉट ओन्ली दीस फ्री कॅम्प आय कॅम्प खूब कॅम्पां घेतलेली आसा आनी येता त्या 2027 मातशे बरे भाशेन सगळे बरे भाशेन जाय ते बरे भाशेन पळोवन आमचो शिक्को मॅडमीचेच मारपाचो. देव बरें करूं.